स्टार्ट. ओके. सगळ्यांक येवकार. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेच्या वांगडा आमच्या वांगडा आसा आमचो RGP MLA विरेश बोरकर. काल सगळ्यांनी एक मिडिया बायट पयली कन्नड महासंघाचो जो प्रेसिडेंट आसा मेती म्हणून तेची आनी सगळे गोंयभरच्यान रिएक्शन्स येवपाक लागले, प्रतिक्रिया येवपाक लागले, कमेंट्स येवपाक लागले. आनी काल एक गोंयकारांक सगळ्यांक एक मेसेज ही कन्नड महासंघान दिल्ली आसा. एक वॉर्निंग सायन आनी एक वॉर्निंग गोंयकारांक काल एक शिटकावणी एक पडलेली आसा ह्या कन्नड महासंघा कडल्यान. काल जेन्ना तेणी एक बायट दिली तातूंत तो व्हिडिओ जो चड व्हायरल जाला भितर खुबशे गजाली तो उलयलो. पयलीं तो म्हणपाक लागलो की आमी तांकां घाटी घाटी कित्याक म्हणटा काय म्हणून. ताका सांगपाक सोदता आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना आमच्या गांवांत आमच्या घरा जेन्ना आमचे गांवांत लोक शेतां करताले तेन्ना कर्नाटकाच्यान लेबर येताले, आमगेरूय लेबर येताले कर्नाटकाच्यान. 8 दीस 10 दीस ते रावताले गांवांत, सगळ्यांची कामां करताले आनी परते आपल्या गांवांक वयताले. म्हाका आजून उगडास आसा आमगेर 2 लेबर हे कितलीं वर्सां येयल्ले. एकट्याचें नांव आसलें हनुमान आनी एक बसप्पा म्हणून. दोगूय जाण कितलीं वर्सां आमच्या गांवांत येताले आनी काम करताले. आमी केन्ना तांकां घाटी म्हणूंक ना आनी घाटिया भाशेन तांकां केन्ना ट्रिटूय करूंक ना, केन्ना तांकां मायग्रंट म्हणून ट्रीट करूंक ना. ते आमच्या घरान रावताले, तांकां भायर आमी जेवण दिताले, सुशेगाद ते न्हिदताले, काम करताले. 10 दीस 10-15 दीस जाले की आपल्या गांवांक परत वयताले. मागीर सुरू जाले आमच्या गांवांत पत्रे, बाटले, प्लास्टीक व्हरपाक कोण येवपाक लागले आनी गांवांत येताना पयलींच कळटालें की व्हडल्यान ते बोळ मारीत येताले. पत्रे व्हरता, बाटल्यो व्हरता, प्लास्टीक व्हरता करून ते येताले, प्लास्टीक बिस्टीक व्हरताले आनी करताले. तेन्नाय तांकां कोणें वायट ट्रिटमेंट दिवंक ना, नाजाल्यार घाटी म्हणूंक ना. मागीर जेन्ना हेच पत्रे व्हरपाक येवपी लोक जेन्ना लोकांचे चोरयो करपाक लागले, घरान कोण ना ते पळोवन क्रायम्स करपाक लागले, जेन्ना हेच लोकांनी बिचा वयले धंदे कॅप्चर करून इल्लिगलिटीज करपाक लागले, तेन्ना लोकांक ते फील जावपाक लागले, गोंयकारांक ते फील जावपाक लागले की हे खंय तरी गोंयच्या आयडेंटिटीचेर आयज हो घात जायत आसा. आनी आमचे जाणटे एक गजाल म्हणटात की घाटा वयल्यान येयले की ते घाटी आसताले आनी तो वर्ड आमी केन्ना वायट हेतून यूज करूंक नासलो. जर करताले सुद्दां जाणटे जाल्यार वायट हेतून तो हेट्रेड नासली ताका. ही हेट्रेड केन्ना निर्माण जाली जेन्ना हे कर्नाटकाच्यान घाटा वयल्यान येवन गोंय आपल्या बापायचे कशें वागपाक लागले, गोंयच्या आयडेंटिटीचेर वार करपाक लागले, गोंयचे धंदे घेवपाक लागले, इल्लिगलिटीज एक्टिविटीज करपाक लागले, क्रायम्स करपाक लागले, तेन्ना हो वर्ड आनी चड यूज जावपाक लागलो. सो हितून खंयसरूच वायट हें नासलें की घाटी म्हटल्यार कितें तरी वायट हें आजून ना, पूण तेंच्या कर्मांक लागून तेंच्या जी ती कामां करतात, इल्लिगलिटीज करतात, क्रायम्स करतात,
तेका लागून तेंकांच तो वर्ड वायट दिसपाक लागला. आयज तेंकांच तो फील जाता, कित्याक तेंचेच लोक आयज इल्लिगली एक्टिविटीजान आसा, क्रायमान आहा म्हणून तेंच्या आयज पोटान दुखता आनी तेंकां तो वर्ड लागता. घाटी म्हटल्यार तेंकां लागता. हेच्या पयलीं केन्ना लागोंक नासलें, पूण आतां तेंकां तो लागपाक लागला. आतां काल जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जाली तेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आमी कितें कोणाचें चोरलां, आमी कितें क्रायम केला काय म्हणून. तुमी फाटल्यान स्क्रिनीचेर आतां पळोवपाक शकता की हे जे कन्नड महासंघाचे जे मनीस आसात, म्हणजे तेंचे कम्युनिटीचे आनी जे कर्नाटकाच्यान स्पेशली येतात, तुम्ही पळयता आतां हो नाताळ पार्टीला गेलेल्या विद्यार्थिनीवर बलात्कार, नाव कितें, पणजी पोलिसांनी अटक केलेला संशयित चंद्रशेखर लमाणी. तो म्हणटा लमाणी म्हणटा, आमकां घाटी म्हणटा, तुमी आमकां हें कित्याक करता म्हणटा. तेजें रिजन आसा. गोंयान येवन हांगा हे पळय आतां क्रिसमस पार्टेक गेल्ले स्टुडंटाचेर रेप करपी कोण, चंद्रशेखर लमाणी. मागीर नेक्स्ट, कर्नाटका मॅन नॅब वीथ ड्रग्स एट आसगांव, अंजुना पोलीस एरेस्ट संतोष सन ऑफ नेमप्पा लमानी. हो कोण, परतो एक लमाणी. मागीर नेक्स्ट, वन आकाश लमानी फ्रॉम बागाबुक फॉर सेक्शुअल असॉल्ट ऑन मायनर एट बेनावली सिन्स 2021. मागीर वेर्ना पोलीस एरेस्टेड लक्ष्मण लमानी एज 33 रेजिडंट ऑफ जुवारी नगर. ह्या मेथीचो भाव नाल सोयरो कोण तरी आसतलो तो लक्ष्मण लमानी, जुवारी नगर फॉर सेक्शुअली असॉल्टिंग अ मायनर गर्ल. मागीर रेप केस रजिस्टर्ड एट कोलवा पोलीस स्टेशन, कोलवा पोलीस बुक आकाश लमानी बागा रेजिडंट अंडर IPC पोस्को अँड गोवा चिल्ड्रन एक्ट. मागीर मेर्शेज मॅन एरेस्टेड फॉर रेप, ओल्ड गोवा पोलीस अरेस्ट रवी लमाणी रेजिडंट ऑफ मेर्शेज फॉर रेपिंग अ वुमन. मागीर मायनर सेक्शुअली असॉल्टेड वन अरेस्टेड कुर्चोरेम पोलीस अरेस्ट गणेश लमाणी रेजिडंट ऑफ पेडोमळ शिरवय केपें फॉर सेक्शुअली असॉल्टिंग अ मायनर गर्ल. मागीर टॅटू बिजनेस क्लॅश टर्न्स वायलेंट, टॅटू बिजनेस डिस्प्यूट टर्न्स वायलेंट कलंगूट. अरुण लमानी एलेज स्लॅब आकाश लमानी, लमाणे भितर जोगड्यो. मागीर 3 बूक फॉर थेफ्ट इन पोरवरी अरेस्ट FIR लक्ष्मी लमानी नागेश चव्हाण आनी शेंकप्पा लमाणी, बोथ नेटिव्ह ऑफ कर्नाटका. ओके. आनी आतां तुमी हे पळोवपाक शकता, हे फाटल्यान हे बिचाचेर कशे हे मसाज करता ती. हो सामको वायरल फोटो. हे मेथीची सगळीं सोयऱ्यां भयणी आनी कोण कोण आसतले तेचे. सो ही सगळीं हांगा जो ट्युरिस्ट येयला भायल्यान तेका गोंयच्या कल्चराचे एक एक्सपिरियन्स दिता तांकां घेवपाक. एज पर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम हांगा चल्ला आनी अशी मसाज करता. आनी हांकां आमचो BJPचो जो सरकार आसा, गोंयचो सरकार आसा, हाका वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम म्हणटा. आनी हे वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम आजून बिचाचेर चल्लेलें आहा. मागीर नेक्स्ट तुमी पळयता, गोवा पोलीस अरेस्ट 2 कर्नाटका मॅन फॉर डपिंग जॉब सीकर्स. नशीर अहमद तिगाडी ऑफ बेलगावी एंड मोहम्मद हाजी ऑफ विजापूर हॅव बीन अरेस्टेड. मागीर CM म्हणटा कर्नाटका मॅन अरेस्टेड फॉर डबल मर्डर, गोवा CM ब्लेम्स क्रायम्स ऑन मायग्रंट्स. आतां हे सगळें आसा. आतां लास्ट आमचो पोस्टर जो आसा, लास्ट आमचो स्लायड आसा, तितून कितें ती मॅसेज क्लियर कट आमी तांकां दिल्लेली आसा. आयज तुमी म्हणटा की क्रायम करिना आमी, जाल्यार ह्या लमाणीक कोण हो जो मेथी आसा तेका तुमचे लमाणी कितें क्रायम करता ते थोडेच दाखयला. अशे हजारांनी आसा. लास्ट 20 वर्सांक हजारांनी क्रायम आसा जितून तुमचे लमाणी, चव्हाण, राठोड हे सगळे जे इनवॉल्व आसात. तूं आमकां आतां संविधानाचे गजाली करता की संविधानान आमकां रायट दिला म्हणून. संविधानान कोणाचेर रेप करपाक रायट दिवंक ना. मायनरांक सेक्शुअली असॉल्ट करपाक
रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान दुसऱ्या राज्याचे कॉमन लँड जे कोमदाद जागे आसा ते चोरपाक रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान ड्युअल वोटिंग कार्ड करपाचो रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान अंडर आर्टिकल 29 आमकां आमची संस्कृती, आमची लँग्वेज, आमची भाशा आनी आमची स्क्रिप्ट हे राखपाक, हे वाचोवपाक, हे प्रिजर्व आनी प्रोटेक्ट करपाक आमकां रायट दिला. आनी आयज तुमी गोंया येता, कन्नड प्रमोट करता, कन्नड भवन घालपाक सोदतात, कन्नड महोत्सव करता, कन्नड कल्चरल प्रोग्राम करता, कर्नाटका राज्योत्सव तुम्ही मनयता आनी आमच्या आयडेंटिटीचेर तुम्ही आयज वार करता, आघात करता, जे असंविधानीक आसा, अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. एक ल्हानशें राज्य जेची आयडेंटिटी आख्खे गोंयानूच न्हू तर जगभर प्रसिद्ध आसा आनी जेका लागून लोक गोंयान येताले, आयज तेजी पाड कोणी घातली? तुमी घातल्यात. आनी आयज तुमी आमकां संविधान शिकयता की आमीच तुमकां संविधानान रायट दिला म्हणून. संविधानान रायट दिला दुसऱ्या राज्यान वचपाक, लिगल काम करपाक, लिगली रावपाक आनी दुसऱ्या राज्यान जे वयता थंयचो कायदो, थंयची संस्कृती, थंयचो कल्चर, थंयच्या लोकांक, थंयच्या लँग्वेजीक रिस्पेक्ट करपाक. तुमी हेतूंतलें कांयच करिना. तुमी जर कितें आयज करपाक येयला जाल्यार गोंय कॅप्चर करपाक येयला. हें आमी 2017च्यान सांगता आनी तेन्ना तुमकां घाटी म्हणटाले म्हणून आमचेच गोंयकार आमचेर चाळावताले. आयज ह्या गोंयकारांक कळपाक बरें की हेंचे मनान कितें. आमी 2017 सांगलेलें, आतां सांगना. हें आमकां कांय नवीन ना. काल तो उलयला तें आमकां लागून नवीन ना. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता स्पेशली गोंयकारांक लागून, की गोंयकारांक कळपाक जाय की हेंची दादागिरी आयज खंय पावल्ली आसा आनी तेंच्या मनान कितें आसा तें आनी तेंचें फुडलें विजन कितें आसा तें आनी तेंचो टार्गेट कितें आसा तो हे गोंयकारांक कळपाक जाय. आनी हेकाच लागून आयज आरजी फॉर्म जाली. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जल्म जालो जाल्यार हेच कारणाक लागून जालो, कित्याक आमकां दिसलें की हे आयज भायल्यान येता ते आमचें गोंय काबीज करपाक, गोंय कॅप्चर करपाक, गोंय कॉन्कर करपाक नेटान काम करीत आसा आनी ताका सगळे पॉलिटिकल पार्टी तांकां सपोर्ट करता, प्रमोट करता, प्रोटेक्ट करता. आनी ताका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्साक बहुत जन्म घेवचो पडलो, फॉर्म जावची पडली. तो आपले कपडे दाखयता, कपडे पळय म्हणटा आपले, तुजे कपडे, म्हाजे कपडे पळय म्हणटा. तुज्या जाणट्यांक विचार, जेन्ना ती येताली पत्रे व्हरपाक आनी बाटल्यो व्हरपाक पळय तेन्ना कसले कपडे घालून येताली पळय ते मातशे याद कर, विसरो नाका, रूट्स विसरो नाका तुजे. बिचाचेर पासून पयलीं भोंवताली पळय ती कसले कपडे घालून वयताली पळय ते विसरो नाका. तूं कपडे दाखोव नाका, तुजे कुर्ता दाखोव नाका ते. म्हणजे तुवें कपडे घातला आनी आमी घातला ते सेम म्हणटा आनी तूं आमकां सेम म्हणून ट्रीट करता. पूण तुज्या भशेन आमी जागे चोरूंक ना न्हू. तुज्या भशेन आमी तुजे लमाणी कोण रेप करता अशें रेप करूंक ना न्हू आमी. आमी धाकट्या चेडवांक, मायनर चेडवांक हांगा गोंयच्या सेक्शुअली एसॉल्ट करूंक ना. तुमी तुमचे डाग लिपोवपाक, तुमचे हे वायट कृत्य, क्रायम लिपोवपाक धवे धवे कपडे घातला, धवे धवे कुर्ता घातला. म्हणजे आमी क्लीन. आनी हे दाखोवन तुमी तुमचे सगळे क्रायम्स लिपोवपाक सोदता आनी लिपयता आनी प्रेजेंट करता तुमकां तुमी बरें म्हणून. आनी तूं सांगता तुका म्हाजें नांव घेवपाक लज दिसता. घेवच नाका. तुज्या असल्या फालतू मनशाच्या तोंडान म्हाजें नांवूच नाका प्लीज. लायकी ना तुजी. तुका हेच्याय पयलीं आमी सांगलेलें, जर कापासतात आसा जाल्यार जुवारी नगर इल्लिगल आमचे जागे एन्क्रोच केला ते आमकां दिया आनी घरा चला म्हणून. इल्लिगल धंदे जे करतात पळय ते बंद करा आनी घरा चला. आमच्या गोंयकारांचे जागे चोरला ते दिया आनी घरा चला म्हणून. तेन्ना आमी तुमकां रिस्पेक्ट करपाक शकताले. आतां ना. हो रिस्पेक्ट तुमी घाणयल्लो आसा. तूं सांगता म्हाजी कुंडली घेवन बसलेले आसा म्हणून लोक भरपूरशे. कोण बसला? मावीन बसला, दाजी साळकार बसला,
कोण बसला? CM बसला. कोण बसला कुंडली घेऊन? काढ मर ती कुंडली कापासता जाल्यार. आनी तूं सांगता आमी आजून मेरेन ओगी आसा म्हणून. म्हणजे कितें म्हणपाक सोदता तूं? वॉर्निंग दिवपाक सोदता आमकां? ओगी आसा म्हटल्यार रिजन हें कितें तुजें? मिनींग कितें? ह्या मेथीक विचारता हांव, मिनींग कितें? आमी आजून मेरेन ओगी आसा म्हणजे कितें करपाक सोदता तुमी? आनी कितें करपाचें आहा तुमकां? आनी कितें करतले तुमी? ही वॉर्निंग तूं म्हाका दिना, ही वॉर्निंग सगळे गोंयकारांक तूं दिता की आमच्या कडेन दादागिरी तुमी करपाची ना, आमकां घाटी तुमी म्हणपाचें ना आनी आमच्या वाटेक तुमी येवपाचें ना. ही वॉर्निंग तूं म्हाका दिना, ही वॉर्निंग तूं सगळे गोंयकारांक दिता. तुज्या कन्नड लोकांक थंयसर घेवन बसोवन एकठांय करून तूं वॉर्निंग दिता गोंयकारांक की आमी आजून मेरेन ओगी आसा आनी फुडें ओगी बसपाचें ना म्हणून. थोडे दीस उरला ह्या सरकाराचे 1.5 वर्स. तुमची आपुरबाय करपी सरकार 1.5 वर्सान वचपाचो आहा. 1.5 वर्सान RG सरकारान येवपाची आहा. तेन्ना ना तुमकां तुमचे साठले पोटले घेवन घरात ट्रेनीन बसोन येता, एसटीन बसोन धाडिना न्हू. तूं नांव घेवं नाका आमचें. खुबशीं उतरां येता तोंडान, फिल्टर घालचो पडटा, कंट्रोल हाडचो पडटा जिवेर. पूण रगत बॉयल जाता भितरल्यान आनी हेका लागून ही RG जाल्ली. बॉयल जाता लिटरली. आनी जर खंयच्या गोंयकाराचें जर जायना बॉयल जाल्यार तेणी आपणाक गोंयकार तरी म्हणपाचो न्हू. आमकां तरी दिसता इतली मदानगिरी, इतली दादागिरी हें जर आयकून जर खंयच्या गोंयकाराचें रक्त जर सळसळेना न्हू जाल्यार तेणी आपणाक गोंयकार म्हणपाचो ना. त्यांनी ह्या कन्नड महासंघाक वचून जॉयन जावपाचो. जशे BJPचे भरपूरशे कार्यकर्ते जॉयन जाल्ले आसा, भरपूरशे लिडर जॉयन जाल्ले आसा, तशें जॉयन जावपाक तेंच्या वांगडा आनी कर्नाटका राज्योत्सव मनोवपाचो आनी कन्नड कल्चराक वचोन थंय नाचपाचें. तूं सांगता आमी बारीक लोकांक टार्गेट करता म्हणून. तुमी बारीक उरलेले ना. आमच्या अस्नोडे एकटो आसा शिरसय नुस्तेकार, बारीक नुस्तेकार म्हणून आमी ताका थियेच्यान धांवडून घातलो, शिरसय गेलो. आयज 3 माळ्याचें घर बांदलां. आमच्या कडेन पासून स्वताचें घर ना पूण तेणें 3 माळ्याचें घर बांदलां. तुमी बारीक उरोवंक ना. भाजयेकारांनी बिचोले रेस्टॉरंटां घातली. तुमी ट्रकांचेर क्लिनर आनी ड्रायव्हर म्हणून येयल्ले, स्वताचे व्हडले व्हडले ट्रक्स आहा तुमच्या कडेन, व्हडले व्हडले गुड्स कॅरियर आहा तुमच्या कडेन. तुमी शेवाळे आनी पोकलीन चलोवपाक येयल्ले, JCB चलोवपाक येयल्ले. आयज तुमी स्वताचे JCB घेवन गोंयकारांचो धंदो तुमी मारतात. बिचाचेर तुमी कामाक येयल्ले, आयज स्वताची रेस्टॉरंटां, लॉजां, टॅटू, कपड्यांची शॉपां सगळें तुमी घातलेलें आसा. कोण तुमी गरीब उरलेले ना. तुमी न्यू गरीब तुमच्या सोयऱ्यांक हाडटात गोंयान आनी ज्या झोपडपट्ट्यान तुमी रावताले ते झोपडपट्टे तांकां दिता आनी तुमी बंगल्यांनी आनी फ्लॅटांनी रावतात. आनी तांकां हांगा हाडटात, तांकां श्रीमंत करतात, तांकां हाडटात, फुडलो लॉट हाडटा आनी हेंच चल्ललें आहा. तुमी गरीब कोण उरलेले ना. तूं सांगता नॉर्थ इंडियन येतात तांकां आमी टार्गेट करिना. तूं झेमेन आहा काय कितें आहा म्हाका खबर ना पूण तूं पळयना दिसता रेव्होल्युशनरी गोन्स कितें करता तें. आनी तूं सांगता आमच्या पांयां पडटा म्हणून आमी नॉर्थ इंडियनाच्या अगेन्स्ट उलयल्यार पड पांयां. यो तुका दाखयता आमचे कितले कंप्लेन आहा ते. तूं पांयां पड. तुजी लायकीच ती गोंयकारांच्या पांयांत पडपाय तुमी. आमी तुमकां माथ्यार बसयले, तुमी पात्राम पात्राम करून आमचेर तकलेर बसल्यात तुमी. आयज पात्राम पात्राम करून आमी गोंयकार हॅपी जाले. कोण तरी आपणाक पात्रांव म्हणटा म्हणून ते पात्रांव म्हणटाले. आमी आमची कॉलर टायट केली आनी आयज तुमी पात्रांव जाले. आनी हो कल्चरल जिनोसायड जावपाक आमचे गोंयकार रिस्पॉन्सिबल आसा, आमचे पॉलिटिकल सिस्टम रिस्पॉन्सिबल आहा. आमच्या गोंयकाराचे काळी जे सॉफ्ट ते सगळ्यांक खबर आहा आनी तेचोच फायदो ह्या मायग्रंटांनी घेतलो आनी तेच ते घेत रावले.
तूं सांगता व्हडलो व्हडलो जागो तेंच्यांनी घेतलो, व्हडलो जागो घेतलो. हे व्हडल्या सगळ्या कितल्याशाच जाग्यांचेर आमचे कंप्लेंट्स आसा. यो चॅक कर आनी पांयां पड. तूं सांगलें मरे पांयां पडटा म्हणून एक जर घातला तुवें आनी आमी तेंच्या फाटल्यान लागला जाल्यार यो. कितल्या देल्लीकारांचेर आमी कंप्लेंट घातल्या. आमच्या विरेशान एक प्रोजेक्ट व्हडलो हाडिल्लो आसा, जे कितले प्रोजेक्ट सानंद्रेन हाडिल्ले आसा, आमी हाडिल्ले आसा, बंद केल्ले आसा. ते दाखयता पड पांयां. जर पडपाक जायना जाल्यार बेश्टी भाशणां करूं नाका. आनी तुमी बारीक उरलेले ना. तुमी आयज पंच जाले, तुमी आयज सरपंच जाले, तुमचे झेडपी आसा, तुमी आतां MLA जावपाक सोदता, तुमी CM जावपाक सोदता, सो तुमी बारीक उरलेले ना. बारीक लोक म्हणून लोकांक पिशान काडनाका. तूं कपडे दाखयता मरे तुजे. बारीक कसो जालो तर तूं? खंयच्या एंगलान बारीक जालो तूं? आनी येदी व्हडली सभा घेता, मिटींग घेता, आमदारांक, मिनिस्टरांक, चीफ मिनिस्टरांक नाचयतात मरे तुमी टोपयो घालून. बारीक कशें जाले तुमी? आमच्या कडेन जायना नाचोवपाक, गोंयकारा कडेन. फक्त RG बारीक लोकांक टार्गेट करता म्हटलें जालें. आयज लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, हेच बारीक लोक बारीक म्हणून येयल्ले पूण आयज बारीक उरूंक ना. हेंच्यांनी आयज पंचायती घेतलेले आसा, हेंच्यांनी व्हडले ग्रावंड बांदलेले आहा, हेंच्यांनी व्हडले बिल्डिंगे बांदलेले आहा, हेंच्यांनी सगळे धंदे कॅप्चर केल्ले आसा. फुडें असेंब्ली कॅप्चर करतले तेन्ना कितें करतले तुमी? हेंच्या कडेन वयतले सर्टिफिकेट घेवपाक, सर म्हाजी रेजिडंट सर्टिफिकेट कर, सर म्हाका कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दी म्हणून? विचार करा. ही तुमकां गजाल सादी दिसतली. आमी 2017 विचार केलो आनी RG फॉर्म केल्ली. आमी ह्या सगळ्या गजालींचेर खूब डीप विचार केला आनी जे गजाली आमी सांगला, जे गजाली 2017च्यान आमी सांगता, ईच एंड एवरी गजाल आयज थ्रू जायत आसा, करी जायता. एक पासून गजाल फोटींग जाल्यार सांगपाची. तुमकां सांगलेले हे घाटी येवन तुमकां घरान येवन मारता. तुमच्या भुरग्यांची रेप करतलो, करता. तुमचे जॉब चोरतले, चोरता. धंदे चोरतले, चोरता. तुमकां फाल्यां पंच सरपंच जातले, जाले. फाल्यां MLA जातले, ते जातले. लक्षांत दवर. तुमी जर दोळे उगडिनात तें जातले. हे खुबश्या जाणांक फकाणां दिसता आसतली, लायटली घेतले. आयज आमच्या स्कुलांनी कितें जालें तो विचार करा. आयज आमची भुरगीं जेन्ना घरा येता तेन्ना हिंदी उलयता. हो कल्चरल जिनोसायड. आयज रेप करप, मर्डर करप म्हणजे गोंयकाराक पासून फकाणां दिसता. इतलो गोंयकार केन्नाच वायलंट नासलो, पूण आतां वायलंट जाला. कित्याक जाला? बिकॉज हो एक कल्चरल जिनोसायड गोंयच्या आमच्या आयडेंटिटीचेर आनी आमच्या संस्कृतीचेर पडत आसा. कित्याक तांकां रेप, मर्डर, मारप, चोरप, लुटप म्हणजे कांय न्हू. हे तेंचे डेलीचे खबऱ्यो जे गोंयांत जाय नासले ते आयज गोंयांत जायत आसा. तो सांगता की आमी मुख्यमंत्री आमी करता, MLA आमी निवडटा, सरकार आमी निवडटा आनी ह्या फुडें आमी ZP निवडून हाडटले, सरपंच आमचो आसा, फुडलो सरकार आमी करतले. तो डायरेक्ट सांगता. आनी हांकां कोणें माथ्यार बसयला? ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी. आमी ह्या अलायन्साचे गजाली करूं, बट हे सगळे पॉलिटिकल पार्टी, ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस मेस. ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी, जावं ती काँग्रेस, जावं ती MGP, जावं ती BJP, जावं ती गोवा फॉरवर्ड, ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी ह्या मायग्रंटांच्या वोटाचेर जगता आनी आपलें राजकारण करता. आनी जर लोकांक दिसता आमी अलायन्स करपाक जाय एट द कॉस्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी, पोगो सायडीक दवरून जर आमी राजकारण करपाक जाय जाल्यार आमकां राजकारण नाका. आमी नांवांक अलायन्स जावपाचें ना काँग्रेसी वांगडा, गोवा फॉरवर्ड वांगडा आनी कोणा वांगडा. आमी जर अलायन्स जातले जाल्यार पोगो वील बी द क्रायटेरिटी. पोगो इज द क्रायटेरिटी. ही प्रायोरिटी आसा. आयज जर पोगो ना जाल्यार गोंयकार ना आनी पोगो ना जाल्यार RGचें राजकारण ना. ही क्लियर मेसेज सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक दिता. आयज पोगो ना जाल्यार अलायन्स ना. कित्याक हे उदक आतां आसा पळय ते तकले वयर गेल्ले आसा, मरपाक पावल्ले आसा, सफोकेट जाता. गोंयकार प्रत्येक बाबतीन सफोकेट जाता आनी तांकां लागून आवाज जर आमी काडटा आनी आमकां जर लोक प्रेशर हाडटा की आमी अलायन्स जावपाक जाय फक्त BJPक भायर मारपाक
आनी अलायन्स करपाक जाय आनी सरकार करपाक जाय आनी परते ह्या घाटयांक व्हरून थंय खुर्चेर बसोवपाक जाय, सरपंच करपाक जाय, ZP करपाक जाय, हेंची इल्लीगल बस्ती रेग्युलरायज करपाक जाय, हें राजकारण आमकां मान्य ना आनी आमी तें करपाचें ना. सॉरी, तुमकां आमकां घरा बसोवपाक जाय, घरा बसया. प्रत्येक फावटी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक प्रश्न, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर डावट, रेव्होल्युशनरी गोवन्स डोनेशन मागताल तुमकां प्रॉब्लेम जाता, घाटयांक घाटी म्हणटाल तुमकां प्रॉब्लेम जाता, मायग्रंटांचे इल्लीगल धंदे बंद करताल तुमकां प्रॉब्लेम जाता, तेंचे इल्लीगल वोटिंगेचेर उलयले तुमकां प्रॉब्लेम जाता. हेच जर प्रॉब्लेम तुमकां जाता जाल्यार लक्षांत दवरा, जितले तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक क्वेश्चन करतले, डावट करतले, तितलेच तुमी फोंडान पडटले. मार खावपाक रेडी राव ह्या घाटयां कडल्यान, मार खावपाक रेडी राव. हेंच्यांनी आजून स्टार्टूच करूंक ना, हें लक्षांत दवरा. परते सांगता, हेंच्यांनी आजून आपलें काम जें आसा पळय तें स्टार्टूच करूंक ना. आयज ते शो ऑफ स्ट्रेंथ करता, जस्ट अ शो ऑफ स्ट्रेंथ. हें टेस्टिंग चल्लां, लक्षांत दवरा. आयज रिलिजियस फेस्टिवल जातात, तुमी पळयता रस्त्याचेर रिलिजियस फेस्टिवल जाता, रस्त्याचेर रॅलीज काडटात. कित्याक काडटात? प्रत्येक समाज आयज भायल्यान येता तो रस्त्याचेर आपले रॅलीज कित्याक काडटा? शेतांनी मंडप घालून आपले रिलिजियस फेस्टिवल कित्याक करता? तुमकां दिसत ते बेश्टे करता म्हणून, देवाक लागून म्हणून. ते देव बीन कांय ना. हे लक्षांत दवरा. ते आपली पावर दाखयता, गोंयकारांक आपली शक्ती दाखयता की आपूण कशे युनायटेड आसा आनी गोंयकार कशे आपल्याच गोंयान शेणला. ते आयज आमच्या चीफ मिनिस्टराक, आमच्या पार्टीच्या तेंच्या प्रेजिडंटाक आनी कोणाक आपल्या प्रोग्रामाक आफयतात, तेंचे टोपयो घालून घेतात आनी तेंच्या वाटेन भाशण करपाक लायता. आनी आमचे गोंयकार गोंयान पट्टे घालतात आनी हेंच्या फाटल्यान नाचता. काल म्हाका थोडे BJPच्या भुरग्यांचे फोन येयले. ते म्हणटा ना आमी कांय करपाक शकना, आमकांय वायट दिसता, पूण आमची पार्टी न्हू. वयतना पार्टी घेवन वयचे ना तुमी. पार्टी तुमकां पावपाची ना. तुमची भुरगींच फाल्यां उरपाची ना. तुमच्या चेडवाचेर जेन्ना रेप जातलो पळय, तुमच्या घरान येवन स्कुलाक वयतना, खेळपाक वयताना त्या ग्रावंडाचेर वयल्यान उखलून व्हरतले आनी रेप करतलो पळय, तेन्ना पार्टेचो गळ्यांतलो पट्टो उगडास येतलो तुमकां. लक्षांत दवरा. ही वोट बँक जी जाला पळय, जेन्ना तुमचे जॉब गेल्यात, आतां धंदे गेलात आनी सामकेच वयतले, तेन्ना तुमकां पार्टी पावपाचो ना. दामू नायक पावपाचो ना, CM प्रमोद सावंत पावपाचो ना, मोदी पावपाचो ना, ना राहुल गांधी पावचो ना, खडसे पावचो ना, कोण पावचो? हे प्लीज तकलेन घालात गोंयकारांनो. तो कितें सांगता? तो सांगता आमचे कितलेशेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे मतदार आसा म्हणटा तो. कितले? 2000, 4000, 5000, 10000, 15000, 25000. हय आसा. आमच्या थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4000 मायग्रंट आसा. विर्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2000 मायग्रंट आसा. म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 13000 मायग्रंट आसा. कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 17000 मायग्रंट आसा. वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन 15000 प्लस मायग्रंट आसा. मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम 15000 प्लस मायग्रंट आसा. आयज कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7000 प्लस मायग्रंट आसा. सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6000 प्लस मायग्रंट आसा. वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन 8500 प्लस मायग्रंट आसा. विचार करा. आयज हे कित्याक उठतात आनी कोणाच्या खुस्ताचेर उठतात ते? आयज तांकां राजा कोणी केला? आमी गोंयकारांनी केला. आमचे पंच सरपंच बोडला भाड्याक, तांकां जाय थंय बसपाक दिता, आमकां फरक पडना. आमी काडपाक गेले, आमचो गोंयकार उबो जाता आनी सांगता ना तो आमी ताका दवरला म्हणून. आनी हेंच्याच चेडवांक व्हरून पळोवन व्हरतात ते. हेंचेच भावोजी आनी जावूय जातात ते. 50 रुपयाक लागून, 100 रुपयाक लागून आमी तांकां गिरायक घालता. जशे पोर्तुगीज गोंयान येयल्ले, जशे ब्रिटीश इंडियेन येयल्ले धंदो करपाक, आनी धंदो करून तेंच्यांनी देश आनी आमचे राज्य जशे कॉन्कर केले पळय, तशेंच धंदो हातीन घेवन आयज हे मायग्रंट आमचे राज्य हातीन घेवपाच्या फूल तयारीन आसात. 2027 नाल 2032 10 प्लस मायग्रंट MLA ह्या असेंब्लीन आसतले, जर आमी जागे जावंक ना जाल्यार. जर ह्याच BJPक जर आमी वोट मारीत रावले, आनी जर काँग्रेस आनी बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी जे ऑपोजिशन म्हणटा हे जर सुदरोंक ना,
हे जर परत मायग्रंटांच्या वोटाचेरूच जर रावले आनी आमकां जिखपाक मायग्रंटूच जाय हेच जर म्हणत रावले आमी काबार जातले. आजून मेरेन गोंयान अशे 30 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा ज्या जाग्याचेर गोंयकार मेजॉरिटी आसा, 27 तर आसात. आमी जर सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन ऑपोजिशनान डिसायड केले की आमी गोंयकारांचेच मताचेर जिखतले जाल्यार जिखपाक शकता. पूण गोंयकारांक युनायट आमकां करचें पडटलें. गोंयकारांनी विचार करचो पडटलो की आयज आमकां बीजेपी नाका हो आमचो मेन मुद्दो आसा काय मायग्रंटा पासून गोंय साल्वार करपाचें आनी आमची आयडेंटिटी साल्वार करपाची, आमचे आयडेंटिटी गोंयान दवरपाची, आमचें अस्तित्व दवरपाचें हें इम्पॉर्टंट आसा. हें लोकांनी विचार करपाक जाय. इट इज नॉट जस्ट बीजेपीक भायर मारलें म्हणून जावपाचें ना. आयज आमकां दुसरो पॉलिटिकल सिस्टम हाडटा तो घाटी फ्री सिस्टम आसपाक जाय, मायग्रंट फ्री आसपाक जाय, फॉर पोगो आसपाक जाय. आनी हो जर फॉर पोगो जर फुडलो सिस्टम ना जाल्यार गोंयकारांक कोणूच वाचोवपाक शकना. जे सेव गोवा गोंयकारपणाचे आनी कसले गजाली जर आमी करपाक लागले जाल्यार फोटींग आसतले जर पोगो जायना जाल्यार. आमचे फक्त भाशणान पोगो आसतले हें लक्षांत दवरा. खुबश्या जाणांक बीजेपीची एलर्जी आसा. हय बीजेपी पाड घालतात पूण दॅट डजंट मीन की दुसरे पॉलिटिकल पार्टी कितें तरी दुदान धुला म्हणून. आयज जुवारी नगर कोणे हाडली, मोती डोंगर कोणे हाडले, म्हापसा बस्ती कोणे हाडले सगळे बस्ती कोणाच्या टायमाचेर येयले, खंयच्या रुलान येयले. आयज सगळ्या ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टींनी विचार करपाची गरज आसा. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार पोगो एक्सेप्ट करून गोंयकारांक लागून झगडपाची गरज आसा. नाजाल्यार फायदो ना सिस्टम चेंज जावन. फाल्यां आमी अलायन्स जातले, दुसरे पॉलिटिकल पार्टी म्हणटले आमी खंयच्या तरी लमाण्यांक काडून तिकेट दिता, खंयच्या यादवाक काडून तिकेट दिता, नाल्यार खंयच्या यल्लप्पाक काडून दिता, नाल्यार खंयच्या पटेलाक काडून दिता म्हणटले, खंयच्या चौधरीक काडून दितले म्हणटले. आतां तुमी पळयता चौधरी बिवधरी म्हणून खंयच्या पॉलिटिकल पार्टींचे ऑलरेडी यूथ विंग आनी कसले कसले विंग लिडर आसात. हे फुडें जर हेंकां जर आमी जर फाल्यां जर लिडर केले आनी त्या पॉलिटिकल पार्टींचे जर आमी एक्सेप्ट केले जाल्यार आमची आयडेंटिटी कितें उरतली आनी जेका लागून आमी झगडटा ते खंय उरतले. सो लोकांनी विचार करपाक जाय. सामको पांयां पडटा हांव तुमच्या कडेन, सारको विचार करा. इट इज नॉट ओन्ली बीजेपी. आयज प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी बीजेपीन पाड घातलात, आमी काय बरें म्हणना, पूण इट इज नॉट ओन्ली अबाउट बीजेपी. आयज आमची आयडेंटिटी लूज जाता बिकॉज ऑफ मायग्रंट इन्फ्लक्स. जावं ते मायग्रंट लेबर मायग्रंट येवन मागीर आमचे धंदे कॅप्चर करपी जावं, बिझनसमॅन जावं, ना जाल्यार मागीर ते हे दिल्लीकार येतात नाल्यार बिल्डर लॉबी येतात ते जावं. एवरी सिंगल मायग्रंट आयज काबार जाल्ली आसा कॅरिंग कॅपेसिटी. उदक ना गोंयकारांक, जागो ना गोंयकारांक. आयज पीस केली आमी जेन्ना तो डोर टू डोर करता, एवरी डे आमी डोर टू डोर करता. 7 सुमार आमच्या सिरसय तुका सांगता आमी ते डोर टू डोर करता थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन. 7 सुमार लोक आपले गेटीक लॉक मारता. म्हणजे तेंच्या घरान पासून आमकां वचपाक मेळना. गेटीक लॉक मारता, भायल्या गेटीक कोणाक भिवन. आमच्याच गोंयान दार उगडिना 7 जाल्या उपरांत लोक भियेता. CCTV आसा, कुत्रे आसा, गेट मारता भायल्यान आनी 2 गेटी. ही परिस्थिती आज गोंयची जाल्ली आसा. भियाता लोक लिटरली 7 जावन घर उगडपाक भियाता. ही परिस्थिती जर गोंयान जाल्यार कोणाक लागून जाला? बिकॉज ऑफ मायग्रंट इन्फ्लक्स. ओन्ली रूट कॉज. आयज जर गोंय पाड पडले, व्हडले व्हडले इंटेलेक्च्युअल गजाली करतात, पॉलिटिकल डिबेट्स करतात, व्हडले गजाली इंटेलेक्च्युअल त्या डस्टबिनान घाला. सगळ्या इंटेलेक्च्युअलांक सांगता ते डस्टबिनान घाला गजाली आनी स्पीक ओन्ली ऑन मायग्रेशन. मायग्रंट इन्फ्लक्स जाल्यार तेचेर कापासतात करा. व्हडले व्हडले जाणटे व्हिडिओ काडटात. तुमचें सोंपलें लायफ. 80 वर्सां जालीं, 10 वर्सांनी उसळपाचे आहात तुमी आनी तुमी आमकां शिकयतात गोंयकारपण आनी गोंयचे गजाली. हांव म्हणटा कित्याक तुमी जेन्ना पोगो जाल्ले पळय, पोगोक टार्गेट केल्ल्यात तुमी. आयज तुमच्याच घरा येवन थंयसर कोण कोण येवन दादागिरी राज्य करता पळय, तो कल्चर कोणाचो? तो गोंयचो कल्चर न्हू, हो मायग्रंटांचो कल्चर. तुमकांच आयज भोगता ते देव तुमकांय दाखयता. तुमी व्हडले इंटेलेक्च्युअल गजाली प्लीज करूं नाका, ते बंद करा. आमची पाड आनी घालूं नाका, आमच्या फ्युचराची पाड घालूं नाका. पांयां पडटा. आमचें जालें, हांव 40 वर्सां जालो. आमची फुडलीं भुरगीं येवपाची आहा, ती अजून जल्माक येवंक ना कितल्या जाणांची. त्या भुरगीं फुडलीं जातलीं 20 वर्सान तांकां गोंयान रावपाक मेळटलें, चलपाक मेळटलें, उलोवपाक मेळटलें, स्कुलान एडमिशन मेळटलें जाल्यार विचार करा प्लीज. आनी हे इंटेलेक्च्युअलांचे गजाली पॉलिटिकल डिबेट करता पळय, काँग्रेस ही हें तें आरजी काय ना, हें ना, हे गजाली आरजी काय ना म्हणटले पळय, फाल्यां तुमच्याच चेडवांक नातरांक उखलून व्हरतले घाटी पळय, तेन्ना आरजीची उगडास येतली. हे इंटेलेक्च्युअल लोकांक सांगता. सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल.
कसले इंटेलेक्च्युअल? जर तुमकां सादें कळना रूट कॉज ऑफ गोवाच आयज फोंडान पडला जाल्यार रूट कॉज इज मायग्रेशन. आयज कोणाक लागून शेतां पुरयता, कोणाक लागून मायग्रेशन हें जाता, दोंगर आमचे कापता, कोणाक लागून मार्केट जाम जाता, कोणाक लागून क्रिमिनल एक्टिविटीज वागता, कोणाक लागून गोंय एज अनएम्प्लॉयड आसा, कोणाक लागून गोंयचे धंदे काबार जाला? विचार करा न्हू, विचार करा. ओन्ली रूट कॉज इज मायग्रंट गोंयान येयले भरले म्हणून, आनी दुसरो कांयच उपाय ना. हांकां बंद करा, इल्लिगल आहा तांकां घरा धाडा, इल्लिगल कोमदाद लँड एनक्रोच करा, डेमोलिश करा, हांकां घरा धाडा. गोंय विल बी सामकें मोस्ट पिसफूल स्टेट परती जातली. सगळ्यांक जॉब मेळटले, सगळ्यांक नोकऱ्यो मेळटले, सगळ्यांक धंदे करपाक मेळटले, दारां उगडी करपाक मेळटली, गेटीक लोक मारपाचे पडपाचे ना, घरांत जाणटी सेफ आसतली, CCTV लावपाची गरज पडची ना. पूण आयज पडटा. गोंयकार भायर आसा, CCTV पूण आवयक पळयता, बाबडी सालवार आसा काय ना, जिती आसा काय ना, काय कोण येयलो. आयज घरान येता, आयज येतात हे पत्रे व्हरपाक येतात, प्लास्टीक घेवन येतात, सायकलीचेर येतात, गोंयचो गांवचो रावंड मारतना आमी तेंच्या कडेन घरान तांकां घेतात, तांकां उदक दितात, तेंच्या कडल्यान प्लास्टीक घेता, बालद्यो घेता, सारणी घेता, आनी कितें घेता विचार करा. ते सर्वे करपाक येता तुमच्या गांवचो. आमी कितलेच जाणांक धरलेले आहा, तेंच्या भितर सुरयो चाकू पासून मेळ्ळल्या, कितल्या जाणांक पुलिशेन दिल्लेले आहा. आमी आतां बंद केला तें, कित्याक लोकांक जर जाय तेंच्या कडल्यान सुरयो खावल्लेले, तेंचे चेनी व्हरलेले, सरपळे येयल्ले, तेंची मंगळसुत्रां येयल्ली जाल्यार व्हरो न्ही. आमी आमच्या भुरग्यांनी कित्याक केसी घेवपाची, आमी कित्याक रिस्क घेवपाची? कोण तरी येता साईबाबाची गाडी घेवन रातची येतात, थंय बसतात, कोरासवाड्या बसतात, टायट जातात, आनी आमी तांकां पयशे घालता. साईबाबा येयलो ना नमस्कार करता. कोण तरी येता गाय घेवन येतात रिक्षेन, कोण साधवाचे कपडे घालता आनी येता घरान, आमी 500 रुपया दवरता, तो ब्लॅक मॅजीक करून दाखयता, उजवात फिरोवन दाखयता, आनी कितें विभुती काडून दाखयता. खूब गजाली आहा गोंयकारांनी ह्या सगळ्या गजालींचेर विचार करपाची खूब म्हणजे खूब म्हटल्यार खूब गरज आसा. आयज हो सांगता आमी तुमचे भाव, आमी भाव जर म्हणटा जाल्यार हांव सिंपल विचारता गजाल तुका. तुमी आमचे कर्नाटकाच्यान गोंयान येवन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो कॉन्कर केल्लो आसा, कॅप्चर केल्लो आसा, चोरलेलो आसा लिटरली. आमची म्हादय तुमी चोरलेली आहा. तुमी जागे चोरला, जॉब चोरला, धंदे चोरला, म्हादय चोरला, सगळें चोरले सगळें. आनी घाटी म्हटल्यार तुमकां राग येता, तुजेर तुमी आतां म्हाजेर केस हे घालपाचें आहा, केस घालपाचें आहा, घाटी म्हणटा म्हणून घाला. लोकांकूय कळना तुमची दादागिरी खंय पावल्या ती. आनी ह्या BJP आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन हांकां खंय माथ्यार बसयला तें कळपाक जाय. आनी अशें धरूं नाका की आमी अलायन्स जातले, अलायन्स करतले म्हणून आमी जाय तें मान्य करतले म्हणून, ह्या मायग्रंटांचे इल्लिगल वोटींग दादागिरी इल्लिगल तेंचे बसते आमी एक्सेप्ट करतले म्हणून. ना सॉरी, हे दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक शिटकावणी दिता, हें मान्य करपाचें ना. आनी फाल्यां जर गोंयकार आमकां म्हणटा BJPकूच उडोवपाक जाय म्हणून एलायन्स जाय जाल्यार ना सॉरी, हो आमचो गोल न्हू. आमचो गोल आमच्या गोंयान गोंयकाराक आमचे हक्क दिवपाक, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील पास करपाक, हे मायग्रंट जे इल्लिगल एक्टिविटीज करतात, क्रायम करतात, तांकां साटली पोटली घेवन तांकां घरा धाडपाचें आमचो हें आसा, एम आसा, ऑब्जेक्टीव आहा. आमचे जागे आमच्या गोंयकारांकूच मेळपाक जाय, आमचे नोकऱ्यो आमच्या गोंयकारांक मेळपाक जाय, आमचे कोमदाद लँड आमच्या गोंयकारांक मेळपाक जाय, आनी आमची आयडेंटिटी आनी आमची पीस आसा आनी आमचें जें नांव आसा गोंयचें तें आमकां परत हाडपाक जाय. दॅट इज आवर एम. आनी तें पॉलिटिकल सिस्टमान येवन आमी करपाक शकता. आनी ताका लागून लोकांनी विचार करपाक जाय की तुमी जे वोट मारतले ते कोणाक मारतले आनी कोणाक मारपाक जाय. हो जेन्ना आमकां सांगता आमी तुमचे भाव, जाल्यार हांव ताका इतलेंच सांगता, तुज्या कर्नाटकाचो जागो आसा 1,91,791 स्क्वेअर किलोमिटर, 191,791 स्क्वेअर किलोमिटर. आमचो आसा 3,702 स्क्वेअर मिटर. 52 टायम्स तुजो स्टेटीचो जागो व्हडलो आसा गोंयाकून. 52 टायम्स जर व्हडलो आसा, तुमी आमचो जागो आयज आडयला. आमच्या गोंयकारांक तुमी जागो दिया. तुमी भाव मरे, आमी भाव म्हणटा मरे तूं. आमच्या गोंयकार जे लँडलेस होमलेस आसा पळय, जेंचो जागो तुमी आडयल्यात, चोरल्यात, तुमी आडयल्यात, चोरल्यात, ग्रॅब केल्यात. आयज तुमच्या सरकाराक सांगून आमकां थंयसर त्या पटीन तुमचे 52 टायम्स मोर आमकां जागो दिया. तुमी गोंयान आडयल्यात त्याच्याहून 52 टायम्स रेशो धरीत जाल्यार, एरिया रेशो धरीत जाल्यार 52 टायम्स आमकां जागो जाय. दुसरें म्हटल्यार आमची म्हादय जी तुमी चोरतात आनी व्हरपाक सोदता, ती म्हादय आमची परत दिया. आसा ह्या मेथी कडेन ताकद, आसा ह्या मेथी कडेन हिम्मत, भाव म्हणटा मरे तूं. आनी तूं सांगता तुमी आमकां निवडून हाडटले म्हणून. तूं आनी तुजे इल्लिगल मायग्रंटांचे वोट ते मारा BJPक नाल्यार आनी कोणाक. आर्जीक नाका, क्लियर सांगता, आर्जीक नाका. आयज खूब बरे मायग्रंट गोंयान आसात,
शिकलेले आसा जे गोंयच्या जमनीक रिस्पेक्ट करता, आमी कितें काम करता तेका रिस्पेक्ट करता, गोंयच्या लॉक रिस्पेक्ट करता, गोंयच्या कल्चराक गोंयच्या संस्कृतीक रिस्पेक्ट करता, जेंकां आपली भुरगीं आपली फॅमिली सेफ उरलेली जाय. तुमच्या असले वायलंट क्रिमिनल मायग्रंट हांगा तांकां नाका म्हणून जेंच्यांनी विचार केल्लो आसा ते आमकां वोट मारतले आनी ते आमकां वोट मारताय बी. तुमी बस्तीतली वोट आमकां अजिबात नाका. ती दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक मारा, तांकां व्हडलें करा. आमचो लास्ट एकूच हें आसा हांकां सांगपाक की आतां तो खुबशे गजाली उलयलो, म्हाजेर उलयलो की हांव ग्लास घेवन बसता रातचो. आतां तो ग्लास तेणी खंय पयलो, कोणें ताका दिलो म्हाका खबर ना. तो कुंडली काडटा म्हणटा ती कुंडली भायर काड. तुमचें कितें करपाक जाय आमी डायरेक्ट रिएक्ट जावन तें करपाक शकना आनी आमकां तें करपाचें ना. कितें करपाक जाय तें सिस्टमॅटीक जातलें. 1.5 वर्स उरला. 2027 सरकार जातलो. आरजी त्या सरकारान आसतली तेन्ना मेळोया 2027. तेन्ना आरजीचो रुद्रावतार कितें आसा, रौद्र रूप कितें आसा आनी मनोज परब कितें करपाक शकता पळय ते 2027 कळटलें. खुबशे गजाली मनान दवरलेले आहा, ते मनान आसुनी 2032 परतून आमकां निवडून हाडा नाका, पूण 2027 ते 2032 गोंय क्लियर करपाचें, गोंय क्लीन अप करपाचें ह्या घाटया पासून, ह्या मायग्रंटा पासून जे इल्लीगल एक्टिविटी करता, इल्लीगल धंदे करता, आमच्या चेडवांचेर रेप करता, मर्डर करता, आमच्या चेडवांक फारयता, ह्या सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी करतले. दुसरे पॉलिटिकल पार्टी आमच्या वांगडा आसतले नासतले आमकां खबर ना. आमची ड्युटी आमी करतले आनी लोकांनी आमचेर प्रेशर हाडचो न्हू की आमी कंडिशनलेस आमी युती करपाची, अलायन्स करपाची म्हणून. कंडिशनलेस जावपाक शकना. कंडिशनलेस जर जाली जाल्यार घरान येवन चेडवाचेर रेप जातलो, तो दोळ्यान पळोवपाक रेडी रावा. खेळपाक वयता ते ग्रावंडा वयल्या चेडवाक किडनॅप करता ते पळोवपाक रेडी रावा. घरान येवन मार खावपाक, हे घाटी येवन मारतले तो मार खावपाक रेडी रावा. दारां बंद करून घरान लिपोवन रावपाक रेडी रावा. ही सगळी तयारी तुमकां करची पडटली जर तुमी आमकां कंडिशनलेस युती कर म्हणटा जाल्यार. आमी ते करपाक तयार ना. आमचो BJP होच आमचो गोल ना. BJPक भायर मारप, तेंचो सरकार भायर मारप हो वन ऑफ द गोल आसा. आमचो मोस्ट इम्पॉर्टंट गोल इज आमच्या गोंयकारांक आमच्या गोंयांत ताड मानेन जगपाक, पिसफुली जगपाक, फियरलेसली जगपाक, तेंचे रायट तांकां दिवपाक, तेंचे हक्क तांकां दिवपाक, तेंच्यो नोकऱ्यो तांकां दिवपाक, आमची म्हादय आमकां परत हाडपाक, आमचे कोमदात जागे आमकां परत घेवपाक हो आमचो मेन मोटीव आसा आनी तो आमी करतले. विरेश. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. आतांच जशें मनोजान सांगलें आनी तेणेन ब्रिफली सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा. आनी जो कन्नडा महासंघाचो मेती म्हणून जेणेन ते स्टेटमेंट केलें, ते स्टेटमेंटाचे ब्रीफ म्हणल्यार कित्याक लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाले, कित्याक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान 2017 पासून आतां पर्यंत जें काम केल्लें आसा. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटाले की हे जे भायरसून येता हे गोंय कॅप्चर करपाक येता, गोंय काबीज करपाक लागून येता आनी हे आयज सत्य जाता. प्रत्येक वेळा आमी गोंयकारांक अवेरनेस करताले, गोंयकारांक सांगताले की गोंयकार जागे जाय, गोंयकार जागे जाय. हे कित्याक लागून सांगताले हें तुमकां कालचे जे स्टेटमेंट जे मेतीन केला तितून कळ्ळां आसतलें. आमी आनी चड सांगपाची गरजूच ना. कारण जे काल आमी पळयताले कितलेशे कमेंट्स, कितलेशे लोक उलयताले, कितलेशे लोकांनी फोन मारले, कितलेशे आमकां मॅसेजी केल्यो, ते सांगपाक लागले तुमचो जो प्रतिक्रिया आसा ती तुमी दिया. आयज गोंयकारांक हे जे तोमणे आसा म्हणल्यार तेणेन ज्या भशेन सांगलें म्हणल्यार आमकांच सांगना, रेव्होल्युशनरी गोवन्साकूच सांगना, हे प्रत्येक गोंयकाराक वॉर्निंग दिल्या की बाबा तुमी आमचेर माथ्यार बसो नाका, तुमी आमचेर वयर सरो नाका. आमी आसा, आमी हें गोंय कॅप्चर करपाक आसा आनी गोंय आमी कॅप्चर करतले. तो संविधानाच्यो गजाली सांगता. कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जशें मनोजान सांगलें की कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियाच्या आर्टिकल 29 आमकां अधिकार दिल्लो आसा की आमचो जे कल्चर आसा, आमची लँग्वेज आसा, आमची स्क्रिप्ट आसा ही राखपाक आमकां अधिकार आसा. एक युनीक आयडेंटिटी जी गोंयकारांची आसा ही राखूंक जाय.
आनी हेच जे आर्टिकल 29 आसा हेजो जो वक्तव्य आसा हो हांवें एसेंब्लीन केल्लो. एसेंब्लीन हांवें सांगलेलें की आमकां आमचें अस्तित्व राखपाक जाय आनी तें म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन अर्जन. आमी जेन्ना पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील घातलें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कशें कितलेशे जाण बोवाळ घालपाक लागले, कितलेशे जाणांक आपणाची वोट बँक याद येयली, वोट बँक आपली कशें साल्वार करतले आनी कशें आमी तांकां प्रोटेक्ट करतले हें याद येयलें. पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील कित्याक इम्पॉर्टंट आसा हें कालचे जे स्टेटमेंट आसा पळय तेजेरूच लोकांक कळपाक जाय. जेन्ना एक रेजोल्युशन हांवें मांडलें जे स्लम्स ज्यो इनलिगल स्लम्स गोंयभरांत जाल्ल्यो आसा, गोंयांत हेच्या पयलीं केन्नाच स्लम्स नासल्यो, केन्नाच नासल्यो. बस्ती म्हणटा आनी स्लम्स ह्यो ज्यो म्हणल्यार तो आमकां खबर वचनासलें. पण ह्या आतां सद्याक इतल्यो स्लम्स जाल्ल्यो आसा आनी आख्खे म्हणल्यार जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते हांकां सपोर्ट करता, ते तेंची मतां घेवपाक वयता, ते तांकां इनलिगल एक्टिविटीज करपाक प्रमोट करता, ते तांकां स्कीम दिता, ते तांकां आधार कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड ही सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करता. प्रत्येक स्कीम रेजोल्युशन्स जे आसा ते सगळे तांकां दिता, ते तांकां म्हाजें घर दिता. आयज म्हाजे घराची धोरणां घेवन मुखेलमंत्री जो आसा तो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता, ते म्हणटा म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर कितें? हे स्लम्स ज्यो इनलिगल आसा तांकां रेगुलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा, तांकां लिगलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा. ते कोमुलदाद जागे जे आसा ते गव्हर्मेंट जागे आसा जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून दवरिल्ले, हे रेगुलायज लिगलायज करपाक लागून हो मुखेलमंत्री वावुरता. आनी जेन्ना आमी हेजो जो कोर्टाची ऑर्डर आसा, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा, जे चीफ सेक्रेटरीन तेन्नाच्या चीफ सेक्रेटरीन सांगलें की हे जितले स्लम्स आसा ते इनलिगल आसा, हे डेमोलिश जावपाक जाय. ज्यो आमी फायली घेवन गेले, आमी प्रत्येक कडल्यो फायली इनलिगल ज्यो कंप्लेनी घातल्या ते रजिस्टर केल्ल्यो आसा त्यो घेवन गेल्या, त्यो तांकां दाखयल्यो. तेन्ना असंविधानीक जे रेजोल्युशन आमी मांडलेले आनी रेजोल्युशन आमी घेवन गेल्ले ते असंविधानीक रितीन तेंच्यांनी भायर मारले. तेंच्यांनी म्हाका भायर मारलो, जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह गोंयाक रिप्रेझेंट करता, जो गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता, जे गोंयकारांनी आमकां निवडून दिले. आनी एक विचारधारा जी गोंयकाराचें अस्तित्व उरपाची ही विचारधारा घेवन आमी फुडें गेले, तांकां ह्याच सरकारान जावं ह्याच विधानसभेच्यान भायर मारता. हे दुर्दैव आमचे गोंयकारांचे. कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमी गोंयकार म्हणून उठ्ठा आनी गोंयकार म्हणून उलयता, आयज हे भायरसून येवन आमकां दादागिरी दाखयता. काल तेणेन खूब कितें कितें म्हटलें, इनडायरेक्टली टॉन्ट मारतालो, आर्जीक टॉन्ट मारतालो, मनोजाक, आमकां सगळ्यांक टॉन्ट मारतालो आनी सगळे गोंयकारांकूय टॉन्ट मारतालो की तुमी कितलेंय करा, आमी आयज व्हडले जाल्ले आसा. प्रत्येक मतदारसंघात आमची मतां आसा म्हूण सांगता. हेच मतां ती स्लमांनी बस्तींनी जी आसा पळय, हे कोमुलदाद जाग्यान ही आमच्या गव्हर्मेंट जाग्याचेर प्रायवेट जागे पासून तेंचे हाडयल्ले आसा पळय, हीच मतां ती. कोण भायर गेलो जाल्यार तेंचो जागो हाडप. जे येताले पत्रे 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 म्हणून येताले पळय, आयज ते पत्रे कशे पावल्ले आसा, पत्रे वयर पावल्ले आसा, तेंच्यान पत्रे घालून जे केल्ले आसा न्ही स्क्रॅप यार्डां तुमी पळया, कोलवाय वचून पळया, ती स्क्रॅप यार्डां येदी व्हडली केल्ली आसा. हांगा मेरशे पळया, कोणान केली स्क्रॅप यार्डां? शेतांनी स्क्रॅप यार्ड आसा, कोण काय उलयना. थंय रुद्रप्पा आसा तो तोंड बंद करूंक ओगे आसा, तो कितें घेता कोण जाणा. सो ही ज्यो सगळी स्क्रॅप यार्डां, बस्त्यो, इनलिगल एक्टिविटीज, ज्यो क्रायम एक्टिविटीज गोंयभरांत चालूच आसा, हेजी जबाबदारी घेवपाची त्या मेतीन. तो मेती म्हणटा तूं आमी संविधान घेवन वयता. कसलें संविधान घेवन गेलो तूं आनी कसलें संविधानाचो मान धरला? ही म्हाजी घर योजना जी गोंयांत आसा ती तुमी कर्नाटका आमकां दितले? ह्या मेतीक विचारपाक सोदता. ती तुमकां कर्नाटका दिवपाक कापास आसा? दिया मरे. आयज आमच्या गोंयकारां कडेन घरां ना सारकी, आयज रेंटाक रावता गोंयकार, गोंयकारांक घरां मेळना. आनी तुमी म्हाजी घर योजनाच्या अंतर्गत ह्या घाटयांक सगळ्यांक घरां दिवपाक लागलेली आसा. आनी घाटी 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 म्हणटा अरे ते घाटी म्हणून एक मुवी येयल्या, तुका समज घाटी कितें तें खबर ना न्हू, ती मुवी मातशी पळय, ती पळोवपाची गरज आसा. तुवें तें पळोवंक ना, ताका लागून तूं असो म्हणटा. जसो मनोजान एक्सप्लेन केलें, आमकां पासून खबर आसा की घाट जेन्ना क्रॉस करून येता तेन्ना आमचे जाणटेले तांकां घाटी म्हणटाले. पूण तुमी आयज आमच्या माथ्यार बसल्या, ते काम करून परत वयताले. तुमी हांगाच रावता आनी हांगाच जे हें आसा आडोवपाचे, आडे घालपाचे म्हणटा पळय, ते आडे घालपाक लागलेले आसा. आनी आडे घालून गोंयकारांक भायर मारले.
आयज बाबडे गोंयकारांक काम धंदो ना म्हणून गोंयकारांक भायर वयचें पडटा, गोंयच्या भायर वयचें पडटा, देशाच्या भायर वयचें पडटा पोट भरपाक लागून. कॅप्चर कोणान केले? कॅप्चर हेंच्यांनी केले. जेन्ना म्हादयच्या बाबतींत आमी उलयता, गोंयकार उलयता आमकां म्हादय वाचोवपाक जाय, मुखेलमंत्री वचून उलयता म्हादय आमकां वाचोवपाक, सगळे उलयता. उलोवन कितें जातलें? हेच कर्नाटकाचे आसा ते तोंड बंद करून ओगी आसा, ते बिंदास उदक घेता. ते सावली डॅमाचे जुवारी नगर आख्खें उदक घेता. 88 MLD सावळी डॅमांतल्यान उदक येता. तो धरणाचें उदक फक्त ह्या मुर्मुगांव तालुक्याक वयता. मुर्मुगांव तालुक्याक 88 MLD. कमीत कमी 20 MLD उदक त्याच बस्तीक वयता आसतलें, जितून आमची 12 ते 14 MLD आमची आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी चलता. म्हणजे तुम्ही विचार करा, जे उदक आमचे खाल्ले मात ते म्हणल्यार ते उदकाचे पासून तांकां ध्यान ना की बाबा आमकां उदक गोंयचें मेळटा म्हणून. आयज म्हादयच्या विचारांत ते एक उतर पासून, त्या मेथीन एक उतर पासून काडूना. मात ते म्हणटा ना आमी खंय घाटी म्हणटा, आमी गोंयकार हांकां भायले म्हणटले. कित्याक म्हणची ना? तुमी आमचें खाल्ला ते परत दिया, मागीर तुमकां काय म्हणना. जितले खाल्लेले आसा पळय ते परत आमकां दिवचे. जी वोट बँक आयज तेणेन काल जेन्ना सांगलें की वोट बँक केल्ली आसा, खरें आसा ही वोट बँक जाल्ली आसा. 2000, 3000, 4000, 5000, 10000, 15000 कितल्याशा मतदारसंघांनी. आनी कित्याक लागून जाल्या? कित्याक आमच्याच गोंयकारांनी, आमच्याच आमदारांनी, आमच्याच पंचांनी, आमच्याच सरपंचांनी, आमच्याच झेडपीनी हांकां सपोर्ट केलो. हांकां सपोर्ट करून करून फुडें येले, तांचो हात धरलो, तांकां कामां दिली, तांकां धंदे दिले, तांकां जागे दिले. आयज ते माथ्यार बसल्या. ते माथ्यार बसून नाचता. ते म्हणटा आमी सरपंच हाडटा, आमी झेडपी हाडटा, आमी MLA हाडटा, आमी CMूय हाडटा. CM जावपाचो कारण कोण? म्हटल्यार आयज पळय CM जावपाचो कारण कोण? आमी गोंयकार गेले, गोंयकार सोंपले. तेंच्यान डायरेक्ट सांगलें CM जावपाचो कारण आमी म्हणटा ते. आनी तेकाच लागून CM थंय स्टेजींचेर नाचता आसतलो, ते तेंचे आमदार नाचता. आनी हेच विधान तुमकां याद आसा काय खबर ना, हेच विधान जे आसा ते भर एसेंब्लीन हांवें केल्लें. भर एसेंब्लीन जेन्ना सगळे आमदार आसले आनी सगळ्या आमदारांक सांगलेलें की बाबा तुमी आयज जेंकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता पळय ते आपणाचे फुडले जे आमदार आसा ते हांगा बसतले, ह्याच विधानसभेन बसतले आनी ह्याच विधानसभेन आमकां सांगतले की बाबा हे कायदे आसा हे आमकां लागून करपाक जाय, ह्या भायल्यांक हांकां गोंयकारांक लागून न्हू. आनी गोंयकार गोंयांतूच परके जातले. गोंयचे जेन्ना लँड प्रोटेक्शन बील आमी घातलें तेन्ना एकूय आमदारांक सपोर्ट करना. कित्याक लागून? कारण तांकां ह्या भायली लॉबीक सपोर्ट करपाचो. हे भायरसून जागे आमचे चोरता, हे जागे आमचे खाता पळय हांकां सपोर्ट करपाक जाय. आमी रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्ष प्रत्येक वेळा जे कायदे हाडटा हे गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचें अस्तित्व राखपाक लागून. मात हांकां मान्य ना. हांकां दिसता कितें हे भायले सपोर्ट करतले, आमी तांकां सपोर्ट करतले, हे आमकां मतां मारतले आनी परत आमदार जातले, आमी सरपंच जातले, आमी ZP जातले, आमी चीफ मिनिस्टर जातले. पण एक याद धरा, जशें त्या मेथीन सांगलें एक वाटेन सारकें आसा. कित्याक सारकें आसा? ताणें सारकें सांगलें की आमी फुडें राज्य करतले, गोंयचेर ते राज्य करतले, ह्या एसेंब्लीचेर ते राज्य करतले. मागीर रडून कांय फायदो ना. आमी मायनॉरिटी जातले, आमकां ती मायनॉरिटीचो दर्जो दिवचो पडटलो. गोंयकार म्हटल्यार मायनॉरिटी दर्जो. आयज ते कशें म्हणटा रिजर्वेशन दिया, आमकां कॉन्स्टिट्युन्सी दिया, कुट्टाळे दिया, मुर्मुगांव दिया, दाबोली दिया. तो एकटो आसलो दाबोलीचो, खूब तांकां घेवन नाचता. राव रेडी राव, ग्रावंड एकट्यान बांदला, तो ग्रावंडूय तुजेर जातलें, तुजेर पलटवार जावपा आसा. आनी हे प्रत्येक मतदारसंघान जातलें. हांव म्हणना त्याच मतदारसंघांनी. आयज प्रत्येक मतदारसंघाचेर अशीच पाळी येवपाची आसा. समज आयज आमी चिंतना, आमी गोंयकार चिंतना, आमी समज तेच रिपीट करपाक लागले, आमी तीच पॉलिटिकल सिनारियो तो आमी रिपीट करपाक लागले जाल्यार तेच जातलें. जशें मनोजान सांगलां आमी गोंयकार म्हणून वागोवंक जाय, आमी गोंय कशें राखपाचें तें वागपाक जाय. आमी समज आमचो विचारधारा चेंज केली, आमी पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो बाकीच्यो आसा त्यो म्हणटा आमी पॉलिटिक्स करता कित्याक BJP घडोवपाक जावं आनी कितें करपाक, तेंच चिंतलें आमी, नाल्यार आमी गोंयांत उरपाचें ना. गोंयकार म्हणून आमी गोंयांत उरपाचें ना. गोंयकारांक भायर म्हणजे मारतले, फोडटले आनी भायर जावन येतले. फाल्यां तेंचो होम मिनिस्टर जातलो. आमकां आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे पुलिसांनी पुलीस ते जाल्ले आसा.
हालींच जेन्ना आमी पळयलो जो 700 काय 750 कितें कॉन्स्टेबलाचे हे काडलेले तितून मोर देन 200 200च्या वयर भायले भरल्या. तुम्ही लिस्ट काढान पळया, नांवां पळया तेंची, तुमकां कळटले भायले भरल्या. सेम सिनारियो जातलो. गव्हर्मेंट जॉब, प्रायवेट जॉब, जो बिझनस आसा, धंदे आसा, सगळ्यांनी ते भरतले आनी आमकां भायर मारतले. सो विचार हो आमी करपाक जाय. आमी जो सरनेम चेंजाचे एक रेजोल्युशन घातलेलें, एक आमी ते विधानसभेन मांडलें, जितून आमी डिमांड केल्लो की हेंकां सरनेम चेंज करपाक दिवचें न्हू. ते मेथीक हांव विचारपाक सोदता की तुमचे जे येता हांगा ते आमची सरनेमां चेंज कित्याक लावन करता? ह्यो चोरयो कित्याक करता? तूं म्हणटा आपूण संविधानान हें करता, संविधान संविधान संविधान. सो तुमचें नांव जें आसा तें नांव राखा दवरा मरे. तुमी कित्याक तेंकां धाडा मरे. तुमी सांगात आमचे कन्नडकी आसा कित्याक चेंज करता? आमचें नांव आमी दवरया म्हणून, आमची आयडेंटिटी आमी दवरया म्हणून तुमी कित्याक चेंज करता? कित्याक तुमचो फाटल्यानच्यान जो विचार आसा की गोंय काबार करपाचें, गोंयकारांक सोंपोवपाचें, गोंयकारांची नांवां चोरपाचीं, होच विचार आसा. जेन्ना आमी एसेंब्लीन हें मांडलें की बाबा हो तुमी कायदोच तांकां करून दिल्लो आसा, हो कायदोच तांकां करून तुमी सुशेगाद केल्ले आसा. आतां आनी न्यू केलां की समाज जो आसा, समाजाची आनी सर्टिफिकेट गरज ना. म्हटल्यार आमचो खंयचोय समाज आसूं, ओबीसीचे आसूं, ST आसूं, SC आसूं, ह्या समाजाची गरज ना. म्हणजे म्हाजे घराचे वांगडा समाजूय सोंपोवपाचे. फाल्यां कोणूय येतले आनी ते म्हणटले कर्नाटकाचे SC, कर्नाटकाचे OBC, कोण येतले महाराष्ट्राचे येतले, कोण UPचे येतले, कोण बिहाराचे येतले. आनी गोंयकारांक कितें? गोंयकारांक करपाचें कितें? ह्या आयज गोंयकार विचार करपाची गरज आसा. कित्याक प्रत्येक गोश्ट जो सरकार करता हो प्लॅन्ड आसा. ह्या भायल्यांक कशें हांगा हाडपाचें, हे भायल्यांक कशें हें गोंय सोंपोवपाचें, हें प्लॅनिंग केल्लें आसा. वयरसून जे प्लॅनिंग येता हे तकली हालयता. हेंकां दिसता की आमी कितें केलें, हांगा सुशेगाद आसतले. मात जे हे कालच्या ते हेणेन सांगलें की बाबा तुमी रेडी रावा, आमी गोंय कॅप्चर करपाक येयल्ले आसा, आमी गोंय कॅप्चर करतले. तुमी सायडीकच्या स्टेटींनी पळया कितें हालत जाल्या ती. म्हणजे तुमी बेळगांव पळया, थंय एक व्हडलो रेव्होल्युशन म्हणल्यार तेंच्यांनी थंयची पासून हे जमीन जी आसा ती हाडयली, थंय वचून कॅप्चर केलो, थंय झगडे हें चालू आसा. आनी येता म्हणजे प्लॅन पुर्तुगीज येयले, पुर्तुगीजान तशेंच केलें, धंद्याच्या हितून येयले, कामाच्या हितून येयले आनी गोंय हाडयलें, गोंय कॅप्चर केलें. ब्रिटिशांनी तेंच केलें, धंद्याच्या हितून येयले, गोंय कॅप्चर केलें. सो इंडिया कॅप्चर केली. म्हळ्यार देश आनी स्टेट ही कॅप्चर करपाचो जो हें आसा तो धंदो आसा, काम आसा. आनी फुडेंय हेंच जातलें. आमी गोंयकार समज विचार करता, कित्याक आमी जेन्ना जेन्ना गोंयकार, हांव पासून आमच्या मतदारसंघान जावं खंय आसूं, आमी गोंयकारांक म्हण सांगता. कितलेशे जाण गोंयकार आयकता, मात कितलेशे जाण आयकनात. परत परत सांगचें पडटा की बाबा ना आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट करा. कितें धंदो आसा, शॉप रेंटाक दिवपाक गोंयकारांक दिया. कितें जाग्याचेर समज कितेंय करपाक जाय, रेंटाक दिवपाक जाय गोंयकारांक दिया. जागो विकपाक जाय गोंयकारांक दिया. ते मातशे एक 5 रुपया मायज दिता आनी कितें करता म्हणून तांकां दिवं नाका, आमच्या गोंयकारांक दिया. गोंयकार कशें तरी तुमकां हें करतलो. थोडे जाण आयकता मात थोडे जाण आयकना. कितें करपाचें आमी? कितें करपाचें? ही सॅड रियलिटी आसा. कित्याक आमकां भोगता. आमी समज गोंयकार कितें धंदो करपाक सोदता, थोडे गोंयकार आमच्या गोंयकारांक धंदो करपाक दिना. तांकां ती शॉपां रेंटाक दिना, तांकां तो जागो रेंटाक दिना. म्हण भायले येयले म्हणटकूच ताका रोखडेंच दिता आनी ते भायले येवन खाताय. भायले जाल्यार ते भायल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां दिता, आमच्या गोंयकारांक दिना. भायलो कॉन्ट्रॅक्टर एडवान्स घेता आनी पळयता. मागीर लोक येता आमकां सोदपाक, बाबा कॉन्ट्रॅक्ट तो गेलो, मागीर पुलीस कंप्लेन कर, हें कर, ताका सोदून काड. सो ही चूक गोंयकाराची आसा. ही गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की बाबा आयज आमी ह्यो चुकी समज करीत रावले आनी अशें तांकां सपोर्ट करीत रावले नाल्यार हें आमकां दवरुपाचें ना. गोंय हें गोंयकारांचें उरपाचें ना, हें भायल्यांचें जातलें आनी भायले हें गोंय घेवन नाचतले. आयज संस्कृताय पळय, आयज तुमी कोंकणी पळयात, जी आमची मायभास आसा, आमी मायभास म्हणपाकूच उरले. हे कन्नडा थंय कशें चालू केल्लें आसा पळय. फाल्यां ते म्हणटले आमकां कन्नड लँग्वेज जाय. कितें करतले? गोंयकार कितें करतले? कन्नडा आमकां जाय हांगा गोंयान आमचें आसा म्हणटले. कितल्याशा स्कुलांनी तेंच्यानी स्टार्ट केल्ली आसा. ल्हव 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 करून सगळ्या गांवांनी पावतले आनी पावता. आयज दोंगरांचेर जागे घेता.
बस्ती घेता, कोण जबाबदार? सरकार जबाबदार, तशेंच आमी गोंयकारूय जबाबदार आसा की गोंयकार थोडे आशेक लागून ते विकलेले आसा आनी ते विकून तांकां प्लॉटिंग करून दिल्या. आयज प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय, आपल्या भुरग्यांचें चिंतपाक जाय, भुरग्यांचें फ्युचर चिंतपाक जाय. आनी हें फ्युचर समज आमी चिंतना नाल्यार फुडें आमकां कांय उरपाचें ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फॉर्म जाला फक्त गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक, गोंय राखपाक लागून, आनी फुडें बसून आमचें काम आसा तें गोंयचें अस्तित्व दवरपाक लागून. सो ह्या मेतीक लास्ट टायम सांगपाक सोदता की तुका दिसता आसतलें की आपणान भाशणां दिलीं, आपणान आमचे टॉन्ट मारले आनी गेलो. आमी 2027 सरकारान आसतले तेन्ना तुमकां कळटलें की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें करपाक शकता तें. सो आमचे पासियेंस पिड्ड्यार करचें न्हू, गोंयकारांचे पासियेंस पिड्ड्यार करचें न्हू. सो देव बरें करूं सगळ्या प्रेस भावांक. आनी गोंयकारांक मागता की तुमी एकजूट जावपाची आमकां सगळ्यांनी गरज आसा. थँक्यू. एकूच इम्पॉर्टंट क्वेश्चन, तूं अलायन्साचेर उलयलो आनी आतां सगळ्यान पयलीं बाय इलेक्शन जावपाचें आसा फोंड्यान. थंय म्हणलें तुवें 12,000 मायग्रंट वोटींग आसा. सो तेन्ना कसो कितें स्टँड आसतलो तुमचो? पळय तेजेर अजून आमचे अलायन्सा वांगडा टॉक चालू जावंक ना. कोण आमच्या कडेन अजून फोंड्या बद्दल उलोवंक ना. जेन्ना उलयतले तेन्ना आमी तांकां कितें सांगपाक जाय तें सांगतले. पूण सद्या तरी खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी आमच्या कडेन फोंड्याच्या बाय इलेक्शनाक लागून अप्रोच जाल्लेली ना. तुमचे कितें स्टँड आहा थंयसर? ना आमी अजून थंयसर काय हें चालू करूंक ना. कित्याक आमचे थंयसर स्ट्रेंथ आसा ती आमची गांवान आसा, खांडेपार गांवान आसा. आमची स्ट्रेंथ फोंडा मुन्सिपाल्टीन चड ना बिकॉज ऑफ मायग्रंट जशें तुमकां सांगलें तें. सो आमचो कसो रोल आसतलो, कितें आसतलो तो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्या वांगडा उलोवन आमी कितें तो सांगतले. पूण एक सांगता की हें अलायन्स जर आमी आतां उलयतात आनी फुडलें जर आमी अलायन्स करपाक जे फुडें सरला तेचे आमी हेच्याय पयलीं आमी सांगलां की आमची कंडिशन्स आसा, पोगो बील आसतलें, लँड प्रोटेक्शन आसतलें, म्हादय आसा, ही कंडिशन्स आसा आनी कंडिशन सगळ्यांक सिरियस घेवची पडटली. मागीर कोणेच आमकां ब्लेम करचें न्हू की आर्जीन सिटां घातली, आमकां उडयले, हें केलें तें केलें. आर्जीक ह्या गोंयान ह्या मातयेर सगळीं सिटां घालपाक हक्क आसा आमकां. पूण आमी फुडें सरला गोंय राखपाक लागून, गोंयकारांक लागपाक लागून आमी एक पावल फाटीं घेतला. सो तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय, तुमी आमचें पोगो बील सपोर्ट करून फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकारांक राखपाक जाय. कित्याक जर BJP पार्ट घालता जाल्यार आमी कशे सेवियर हें आमी ऑन डॉक्युमेंट आमी लोकांक वीथ आवर प्रॉमिसीस, वीथ आवर विजन डॉक्युमेंट आमी लोकांक सांगपाक जाय आनी ते फुडें व्हरपाक जाय.